भारतीय जनता पार्टी आज सरकार एकाच कारणा खातीर चलयता आनी तो म्हळ्यार भ्रश्टाचार करपाक. जी तांची डिसिजनां आसता तातूंत खंय तरी भ्रश्टाचार करपाचो तांचो एक इंटेंशन आसता, तेन्नाच ते कसले डिसिजन घेता. जशें बाब रॉकान सांगलें, हो जो डिपॉझीट रिफंड स्कीम आसा ताका हांव डिपॉझीट रिफंड स्कीम म्हणना, हो डिपॉझीट रिफंड स्कॅम म्हणटा. आनी स्कॅम कित्याक तो थोड्या वेळान सांगता. पूण हो जो DRS डिपॉझीट रिफंड स्कीम आसा तो ऑगस्टान ऑलरेडी नोटिफाय जाल्लो आसा आनी आतां एप्रील 1 तारखेच्यान हो लागू जावपाचो आसा. आनी हो येदो व्हडलो हांणी एक स्कॅमूच न्ही, पूण लोकांक हातूंत इतलो त्रास जावपाचो आसा. हातूंत एका सामान्य गोंयकाराक जो ग्राहक आसा ताका त्रास जातलो, जो आमचो एक धंदेकार आसा, पसरकार आसा, सुपर मार्केटवालो आसा ताका त्रास जातलो, मॅन्युफॅक्चरर जे आसा तांकां त्रास जातले, वेस्ट मॅनेजमेंट कंपनीज जे आसा तांकां त्रास जातले. आनी ह्या डिसिजनान देर इज अ व्हेरी गूड चान्स की सबंद गोंयची इकॉनॉमी सुद्दां काबार जावपाची हातूंत लायकलीहूड आसा. सो असो हो येदो व्हडलो स्कॅम ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान चिंतलो सुद्दां कसो तें म्हाका कळना. पूण बेसिकली सांगपाक म्हळ्यार इकॉनॉमी जेन्ना आमी म्हणटा, हांवें सांगलें इकॉनॉमी काबार जातली. इकॉनॉमी म्हळ्यार कितें आसा, एक सामान्य मनीस, एक ग्राहक दुकानान वता, आपल्याक जाय तें सामान घेता आनी तो पयशे दिता. सो ग्राहकाक तें सामान मेळटा, त्या दुकानदाराक थोडो प्रॉफीट मेळटा आनी सरकाराक तें GST ताजेर टॅक्स कितें आसता तें मेळटा. आतां हो जो DRS स्कीम आसा तातूंत सरकारान एक नवेंच कितें तरी एक विचित्र एक नवो रिक्वायरमेंट घाला. तांणी म्हळा की जे नॉन बायोडिग्रेडेबल आयटम्स आसतले ताजेर एक डिपॉझीट एक्स्ट्रा एड जातलो. आनी नॉन बायोडिग्रेडेबल म्हळ्यार कितें, आज तूं आतां खंयच्याय सुपर मार्केटान सुद्दां गेलो किंवा एका पसऱ्यार गेलो, एका गाड्यार सुद्दां गेलो, ऑलमोस्ट 90 to 90% ऑफ द आयटम्स आर नॉन बायोडिग्रेडेबल. म्हणजे ताका पॅकेजींग जें आसता तें आयदर प्लास्टीक लायन्ड आसता किंवा काचेचें आसता, मेटल आसता, प्लास्टीक आसता. सो ऑलमोस्ट 90 to 95% ऑफ द आयटम्स खंयच्याय दुकानार गेलो आज ते नॉन बायोडिग्रेडेबल जाल्ले आसा. सो हाजेर हो डिपॉझीट रिफंड स्कीम कितें म्हणटा की त्या आयटमाचो जर व्हॅल्यू 20 रुपया पेक्षा चड आसा जाल्यार तुमी 5 रुपया डिपॉझीट एक्स्ट्रा त्या दुकानदाराक दिवचो पडटलो. 20 रुपया पेक्षा कमी आसलो जाल्यार 2 रुपया डिपॉझीट दिवचो पडटलो. तशेंच काचेचे बॉटल किंवा आनी कसले बॉटल आसले जाल्यार ताजेर 10 रुपया सुमार कितले तरी दिवचे पडटले. सो अशे वेगळे वेगळे रेट लायल्या डिपॉझिटाचे आनी हे ग्राहकाक पयलीं दिवचे पडटले. म्हणजे तुमी आज आतां शाबू घेवपाक गेलो खंयच्या दुकानार, तो जर 40 रुपयांक मेळटालो तुमकां आतां 45 रुपया ते भरचे पडटले, इवन दो MRP सेज 40 रुपीज. सो जशें सांगलें, ऑलमोस्ट 90 to 95% ऑफ द आयटम्स वीच आर परचेज फ्रॉम एनी शॉप, खंयच्याय पसऱ्यार किंवा खंयच्याय सुपर मार्केटार आज सामान्य गोंयकार जेन्ना वता 95% आयटम्स हातूंत कवर्ड जाल्ले आसा. म्हणजे तुमी जर म्हयन्यान एक 15-20 हजार खर्च केले दुकानांचेर, म्हणजे जे आपले सामान बिमान घेवपाक, जाल्यार ऑलमोस्ट ताजेर 2 ते 3 हजार तुमी म्हयन्याक एक्स्ट्रा डिपॉझीट म्हणून दितले. आनी जर हे तुमकां 2 काय 3 हजार परत जाय जाल्यार तुमी एका डिपॉझीट रिफंड कलेक्शन सेंटरार वचचें पडटलें. आनी ते सगळे जे आयटम जाचेर एक QR कोड आसतलो डिपॉझिटाचो, ते सगळे आयटम थंय वचून तुमी ते स्कॅन करून तुमकां UPIचेर ते पयशे रिफंड जातले. आतां हाजेर प्रॅक्टिकली तुमी चिंतात कितले प्रॉब्लम जावंक शकता. वेगळ्या वेगळ्या लेवलाचेर फक्त त्रास जातलो लोकांक. पयलो म्हळ्यार जो ग्राहक आसा ताका ते सगळे जे आयटम आसा, तुमी आतां शाबू वापरलो ताजो तो कवर काडून सायडीक दवरचो पडटलो. कितेंय तुमी पॅकेट वापरले ते काडून सायडीक दवरचो पडटले. जे तुमी कचऱ्यान उडयताले तो सगळो कचरो आतां तुमी एकठांय करचो पडटलो. आनी तो सगळो कचरो घेवन एका कलेक्शन सेंटरान वचून ते लायनीन रावन ते एक एक करून ते स्कॅन करचे पडटले ताजेर जो QR कोड आसा तो. आनी तेन्नाच तुमकां UPIच्यान पयशे मेळटले. आतां तुमचे कडेन UPI ना, तुमकां पयशे परत मेळचे ना. आतां जे पॅकेट आसा ते जर स्कॅन जायना सारके जाल्यार तुमकां पयशे परत ना. सो हे सगळे जे प्रॅक्टिकल प्रॉब्लम आसा जे ग्राहकाक ते फेस करचे पडटले. आतां जर तो ग्राहक टुरिस्ट आसलो, आज इतले लाखांनी टुरिस्ट येता, दे ॲड टू आवर इकॉनॉमी, इतले तांचे पर्सेसीस आसता.
ताणें जर आतां एक काजू बियेची पॅकेट घेतली, ताजेर तो QR कोड आसतलो आनी ताणें तो एक्स्ट्रा पयशे दिल्ले आसतले, पूण तो ते काजू बियो घेवन आपल्या गांवांत वतलो. ही स्कीम आनी खंयच ना, फक्त गोंयांत आसा. ही कॅनॉट गो टू एनी कलेक्शन सेंटर आउटसायड ऑफ गोवा एंड गेट हीज मनी बॅक. सो ताजो तो लॉस जालो थंय. मागीर तो दुकानार वतलो, जशें सांगलें, आनी खंयच भारतांत ही स्कीम ना. तो म्हणटलो की बाबा आपल्याक तो 40 रुपयाचो जो नग आसा, तूं म्हाका 45 रुपया कित्याक लायता काय म्हणून तो थंय रिटेलरा कडेन झगडी करपाक लागतलो. सो ट्युरिस्टांचो सुद्दां म्हळ्यार हातूंत एक खूब छळ जातलो, एक त्रास जातलो फॉर नो फॉल्ट ऑफ देयर्स. तशेंच जो बाबडो दुकानदार आसा, जो धंदेकार आसा, तो आपलो धंदो चलोवपाक सोदता, ताका हे डिपॉझीट पयलींच डिस्ट्रिब्युटराक किंवा मॅन्युफॅक्चरराक हे दिवचे पडटले. सो हो एक एडेड इन्वेस्टमेंट जातलो. त्या भायर चुकून खंय तरी खंयचो प्रॉडक्टाचेर जर QR कोडाचो स्टिकर नासलो आनी लिगल मेट्रोलॉजी 1 एप्रिलांच्यान जर तांणी रेड करपाक सुरू जाले, जाल्यार ताका 25,000 रुपया फायन पडटली एका दुकानदाराक. आनी अशें पळोवंक गेल्यार एक ग्राहक सुद्दां चिंततलो की बाबा ह्या डिपॉझिटाच्या भानगडीन पडूच न्हय, आज सगळें ऑनलायन मेळटा, एमेझॉन किंवा आनी थंयच्यानूच घेवया, आमकां हे भानगडीनूच नाका म्हणून, डिपॉझीट पयशे दिवपाचेय नाका आनी कलेक्शन सेंटरान वचून लायनीन रावपाचें नाका म्हणून. अशें जर जावपाक लागलें जाल्यार तो धंदेकार जो ऑलरेडी त्रासान आसा ताजो ग्राहकूय कमी जातलो. सो ही वील सफर ऑन दॅट एंगल ऑल्सो. आमची गोंयची इकॉनॉमी परत हे जातली. मॅन्युफॅक्चरर जे आसा तांणी हाजो खूब विरोध केल्लो आसा, बिकॉज आतां जशें सांगलें, फॉर डिपॉझीट ईच प्रॉडक्टाचेर एक वेगळो QR कोड फक्त गोंया खातीर तांकां छापचो पडटलो. ते तांकां पॉसिबल ना, बिकॉज एवरीथींग इज नाव एसेंब्ली लायन. गोंया खातीर वेगळें पॅकेजींग, वेगळें प्रिंटींग तांकां करपाक ते पॉसिबल ना. खूब मॅन्युफॅक्चररांनी म्हळां आमी फक्त स्टिकर लायता म्हणून तुमचें पळय म्हणून फुडें, पूण ह्या स्टिकर सुद्दां लावपाचो कॉस्ट आसा. आनी त्या भायर जशें सांगलें, हे स्टिकर जर डॅमेज जाले जाल्यार दॅट डिपॉझीट इज गॉन. फॉर एग्जाम्पल आतां एक कोल्ड रूम प्रॉडक्ट्स जे आसा, जे फ्रिजान दवरता किंवा कशें तरी वेट कंडिशन्सान आसता, तातूंत हो स्टिकर पडटलो खंय तरी, दॅट मनी इज गॉन. तुमी हे पयशे डिपॉझीट दिवन सुद्दां हे पयशे तुमकां परत मेळचे ना, कित्याक तो जो स्टिकराचो QR कोड स्कॅन जालो ना किंवा तो स्टिकर शेणलो, तुमचे पयशे गेले. सो खुबशा मॅन्युफॅक्चररांनी इतलें सुद्दां म्हळां की गोंय तांच्या खातीर एक धाकटें मार्केट, असले सगळे राटावळीन पडच्या पेक्षा आमी तुमकां गोंयांत सप्लायूच करिना. सम मॅन्युफॅक्चरर्स आर एक्चुअली थिंकींग ऑफ बॉयकॉटींग गोवा एज अ मार्केट. ह्या लेवलाचेर हो इशू पाविल्लो आसा. आतां तुमकां हो स्कॅम कित्याक ते हांव मुद्दम सांगूंक सोदतां. पयलीं म्हळ्यार हांवें तुमकां सांगलें की ईच प्रॉडक्टाचेर मॅन्युफॅक्चराक एक QR कोड लावचो पडटलो. आतां हो QR कोड लावपाक ताणें जो हो कॉन्ट्रॅक्टर आसा डिपॉझीट रिफंड स्किमाचो, तो एक कॉन्ट्रॅक्टर आसा, एक प्रायवेट कंपनी आसा, ताजे कडल्यान हो QR कोड विकतो घेवचो पडटलो. सो पयलीं जो डिपॉझिटाचो एमावंट आसा, समज ताणें 5,000 नग गोंयांत धाडले, ते सगळे 5,000 नगाचेर जितलो डिपॉझीट जाता, ही हॅज टू पे दॅट प्रायवेट कंपनी, द सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर म्हणून ताका नांव दिलां. आतां 100% प्रॉडक्टाचेर पेमेंट करचें पडलें. जो ग्राहक आसा ताणें पेमेंट करचें पडलें, पूण डेफिनेटली 100% लोक म्हणजे एक जो नग जाचेर डिपॉझीट मेळ्ळा तो नग परत पावचे ना. एटलिस्ट 50 to 60 to 70% जातले मॅक्सिमम पळयल्यार आमी. 30 to 40% जे डिपॉझीट ऑलरेडी पे केल्लें आसा त्या प्रायवेट कंपनीक, ते केन्नाच रिकवर जावचे ना, कित्याक खंय तरी ते शेणटले, ते स्टिकर वाट लागतले किंवा तो ग्राहक म्हणटलो जग मार म्हणून, आपल्याक ते लायनीन रावपाचें ना म्हणून. सो हो व्हडलो एक पयलो स्कॅम आसा, वेर द प्रायवेट कंपनी इज गोईंग टू मेक लॉट ऑफ मनी. म्हणजे हे हजारांनी कोट्यांनी वतलो एक्चुली हो एमावंट, इतलो डिपॉझीट जे आमी कॅल्क्युलेट केला ते. दुसरें, आज सिस्टम कितें आसा, आज आमच्यो वेगळ्यो वेगळ्यो पंचायती आसा. ह्या पंचायतींनी ऑलरेडी मटेरियल रिकवरी फेसिलिटीज आसा आनी तशेंच गोंयचे खुबशे वेस्ट मॅनेजमेंट कंपनीज आसा विथ रॅक पिकर्स, जे हे सगळे कलेक्ट करता आनी हातूंचे जे रिसायकलेबल्स आसा ते विकून आपलो थोडो प्रॉफीट करता एंड दे प्रोवायड अ सर्वीस ऑफ क्लियरिंग द गार्बेज. पूण अशी जर सिस्टम घाली जाल्यार जे रिसायकलेबल्स आसा, जशें सांगलें, जे सगळ्या मॅक्सिमम वॅल्यू आसा, ग्लास किंवा एल्युमिनियम किंवा प्लास्टीक, हे सगळे जे हातून आसा ते सगळे ह्या हो जो प्रायवेट कंपनी एक हें आसा ताका मोनोपोली जातली.
ऑल द रिसायकलेबल वॅल्यू वील गो टू ओन्ली वन पर्सन. आनी जे आमचे वेस्ट मॅनेजमेंट कंपनीज आसा जे फक्त वॅल्युएबल रिसायकलेबलूच क्लियर करिना, ते बाकीचे सगळो सुद्दां कचरो क्लियर करता, तांकां कांय इन्सेंटीवच उरचो ना टू कंटिन्यू दीस वर्क. सो ते म्हणटले आमकां जर प्रॉफीट ना जाल्यार आमी बाकीचो जो कचरो आसा तो काडपाक आमी तुमकां एक्स्ट्रा चार्ज करतले. आनी बिकॉज ऑफ दीस पंचायत वील इन्क्रीज युअर गार्बेज अँड सॅनिटेशन टॅक्स जे तुमी हावस टॅक्सान भरता ते. सो हो एक नवो प्रॉब्लम निर्माण जातलो. सो सांगपाक म्हळ्यार हो येदो व्हडलो स्कीम जो सरकारान चिंतला, हातून कांयच लॉजीक ना, हातून कांयच प्रॅक्टिकल ताणें चिंतल्या शिवाय केला. कोण तरी हो प्रायवेट कंपनी तांकां ही आयडिया दिला, ताणें सांगला बाबा इतले 1000 कोटी जातले आनी खंय तरी स्कॅम करुया म्हणून ताणें हो स्कीम तांच्या तकलेन घाला आनी ताणें हें हय म्हळां. आतां ह्या स्किमीक सगळ्यांनी विरोध केल्लो आसा. ऑल द इंडस्ट्री बॉडीज, ऑल द डिस्ट्रिब्युटर बॉडीज, ऑल द रिटेलर एसोसिएशन्स, ऑल द वेस्ट मॅनेजमेंट एसोसिएशन्स, सगळ्यांनी हाचेर विरोध केल्लो आसा. पूण तरी पूण ह्या सरकाराक अक्कल येना. म्हळ्यार जशें सांगलें, हें आनी खंयच ना, देशानूच न्ही, जगान खंयच ना. तुमी आतां थम्सअप कोल्ड ड्रिंक आयकलां आसतलें, ताजो एक टॅगलायन आसा की कुछ तुफानी करते हैं. सो म्हाका दिसता ह्या सरकारान डॉक्टर प्रमोद सावंतान आनी ताजे ऑफिशियल्स आसा, एक तर थम्सअप पिला किंवा आनी कितें तरी पिवन हें कितें कुछ तो तुफानी करते हैं म्हणून एक डिसिजन घेतला. पूण हो तुफान जो तुमी हाडटले हातून आमच्या ग्राहकांक, आमच्या धंदेकारांक आनी आमच्या सबंद इकॉनॉमी तुमी काबार करून उडयतले. कसलेच चिंतल्या शिवाय तुमी हें डिसिजन घेतिल्लें आसा. आनी हांव गोंयकारांक मुद्दम सांगूंक सोदतां, 1 एप्रिलाच्यान आमकां अजून हाजी खरें म्हळ्यार इम्पॅक्ट कळूंक ना. 1 एप्रिलाच्यान गोंयकारां समोर दोनूच ऑप्शन आसतले. एक म्हळ्यार तुमी लायनीन रावन तुमचो टायम वेस्ट करून हे तुमी जे पयशे डिपॉझिटान दिल्ले आसा ते रिकवर करचे पडटले किंवा ते पयशे तुमचे गेले. सो दीज आर द ओन्ली 2 चॉयसीस लेफ्ट बिफोर अ कॉमन गोंयकार फ्रॉम एप्रील 1, एक 1.5 म्हयन्या नंतर. सो आमी जशें सांगलें ह्या स्किमीचो सामको निशेध करता. हाज्या पयलीं आमी निशेध केल्लो आसा आनी वी कंडेम दीस इलॉजिकल अँड इम्प्रॅक्टिकल स्कीम वीच इज गोईंग टू डिस्ट्रॉय द इकॉनॉमी ऑफ गोवा. आनी जर हे सरकार बेगीनच्या बेगीन हें विथड्रॉ करिना जाल्यार आमकां रस्त्यार देंवचें पडटलें. प्रेसिडेंटान जे सांगलां त्या प्रमाणे ही स्कीम म्हाका दिसता आख्ख्या जगान खंयच ना. ही फर्स्ट टायम गोंय सरकारान केला आनी हें गोंय सरकाराचें एक स्कॅम म्हणपाक शकता. ह्या DRS स्किमी अंडर एक एडमिनिस्ट्रेटर बसोवपाचो आनी तो एडमिनिस्ट्रेटर मागीर टेंडर प्रोसेस करपाचो. जेन्ना कशें जो मॅन्युफॅक्चरर जावं डिस्ट्रिब्युटर, रिटेलर हांचे कडल्यान जो पळय 10,000 रुपयाचो पर बॉटल जो एमावंट येतलो तो लोकांक, गोंयच्या लोकांक भरपा पडटलो. आनी गोंयच्या लोकांनी जो पळय हो टेंडर काडटा आनी जे पळय हे टेंडराक खंय हो वेस्ट घेता थंय लायनी रावन आपल्याले विकचे पडटले. जशेंच आमच्या प्रेसिडेंटान सांगलो, जर हो टॅग ना जाल्यार हे पयशे लोकांचे वयतले. तेन्ना हो खंय तरी पयशे खावपाचो कितें तरी एक स्कॅम जाल्लो आसा. दुसरी म्हणल्यार एक मॅन्युफॅक्चरर आतां तुका 20 रुपया एक बॉटलीचेर काडटा, जावं बारीक आमचो जो गोंयचो मॅन्युफॅक्चरर आहा ताचे एक 10 रुपयाचे आमी सॉफ्ट ड्रिंक काडटात तेकाय 2 रुपया लागतले. म्हणटकीर ती बॉटली ताका 12 रुपया विकची पडटली प्लास्टीक. तो सप्लायर काडटलो, डिस्ट्रिब्युटर करतलो, ते नंतर रिटेलराक वयतलो. म्हणून हांगा प्रत्येक 2-2 रुपया एक्स्ट्रा पडटले बारीक हेज बॉटलीचेर. वेर ज्यो इंटरनॅशनल कंपनीज आहात सारके लायक कॅम्पाकोला ज्यो बारीक प्लास्टीक हे काडटात तांकां 10 रुपया कित्याक ते मल्टी मिनियल्स बॉटल्स काडटात तांकां ह्योच बॉटली 10 रुपया दिवपाक कांयच वचपाना. तेन्ना ह्या गोंयच्या मॅन्युफॅक्चरांक सुद्दां काबार करपाचें हें एक षडयंत्र आसा काय कितें अशें दिसता. तेन्ना आमकां दिसता गोंय सरकारान ही जी इम्प्लिमेंट करपाची ती 1 एप्रिलाक ती कायमची बंद करची अशें आमकां दिसता. Without it being a tax or without it being cess? I think that's a very good question. Not only is this illogical and impractical, तुम्ही म्हणा तशें it is illegal also. It is creating an extra burden which does not come under normal taxation laws. So definitely I think this needs to be looked at from a legal point of view also. But even outside of that, म्हणजे ह्या सरकारान हें चिंतलें कशें? What is the intention behind it? The only intention is to create a scam behind it. And I've explained to you in 2 ways that system administrator, whoever that private company is being given this contract, he will benefit in 2 ways.
So he will collect the deposit, of which he will not have to definitely refund all of it because people will not come to get it recovered. And also he will become the sole monopoly of all the valuable recyclables that are coming out of this garbage. So हातून दोन तरेन this whole intention behind this scheme is nothing but a scam. And I think your point is very valid. We should look at it from a legal point of view because it is completely wrong from a taxation point of view where you are charging over and above the MRP, and the whole definition of MRP is maximum retail price. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.